इजायास 26 दिनवासनेचें गीत. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतांत हें गीत गायतलो. आमकां एक गोट मजबूत शार आसा आमची राखण करूंक. दुर्गा आनी कोट ताणेन बांदल्यात. दारवटे उगडात. प्रमाणीक राष्ट्राक विस्वाशी रावलोल्या राष्ट्रांक भितर सरूंक दियात. जांचें मन तुजेर थीर धरलोलें आसा तांकां तूं पूर्ण शांतीन जियोंक दिताय, कित्याक तांचो विस्वास तुजेर दवरलेलो आसा. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरात सदांकाल, कित्याक सर्वेस्पोर सदांकाल थीर खडप. वयर वयर जियेतल्यांक उंचल्या कोटांत रावतल्यांक ताणें सोकला उडयल्यात. तें कोट ताणें मोडून उडयलें. जमनी पुर्यान सपाट केलें. गडगडावन दुल्लींत शेवटिलें. पिळणूक सोंसलोलो लोक आतां आपल्या पांयां तोडा तें मस्तिता. दुर्बळ लोक आपल्या पावलांनी तें माडयता. स्तोत्र. नित्यवंत देवाची वाट सदांच उजू चोडणुकेची. उजू मनशांक तूंच उजू चोडणुकेची वाट सरळ करून दिताय. खरेंच सर्वेस्परात तुज्या निवाड्यांचो रस्तो धरून आमी तुजेर विस्वास दवरता. तुजें नांव घेवंक तुजो उगडास करूंक हेच आमच्या आत्म्याचे ओंत्रेक. रातचो पुर्यान म्हजो आत्मो तुका आशेता. म्हज्या व्हड्ड्यांत काळीज म्हजें तुका सोदीत आसा. तुजे निवाडे प्रितुमेर दिश्टी पडटात तेन्ना संवसारांतल्या मनशांक प्रमाणीकपण वळखूंक मेळटलें. नश्ट्या मनशांक दया दाखयली जाल्यारूय प्रमाणीकपण कितें तें तीं शिकनात. प्रमाणीकपणाच्या देसांत तीं वायट करीत रावतात. सर्वेस्पराची थोराय तांकां दिश्टी पडना. सर्वेस्परात तुजो हात उबारलेलो आसा पूण तो तांकां दिश्टी पडना. हे पोरजेचो प्रेमाशेन तूं मोग करताय म्हणून तांकां पळोवंक दी आनी लॉज दिसूनय तुज्या दुस्मानाक तयार केल्ल्या उज्यान तांचो भस्म जावं दी. आमी केलां तें सगट तुवेंच सर्वेस्परा आमची खातीर करून दिलाय. देखून तूं आमकां शांती भोगूंक दितलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या जाग्यार दुसऱ्या दोनयांनी आमचे वयर आपली सोत्या चलयली पूण तुजे भायर आनीक कोणाकूच आमी वळखून घेना. तुजें एकल्याचेंच नांव आमी वंदिता. मेल्लीं मनशां परतून जिवंत जावचीं नात. तांच्यो सावड्यो परतून उठच्यो नात, कित्याक तुवें तांकां खास्ट लायली. तांचो नाश केलोय आनी तांचो उगडास पुर्यान सारको नाश केलोय. तुजें राष्ट्र वाडयलाय सर्वेस्परा. तुजें राष्ट्र वाडयलाय आनी तुका मोहिमा जोडल्याय. देशाच्यो शिमो पयस पयस पावयल्याय. आपल्या आकांताच्या वेळार सर्वेस्परा तुका ती सोदूंक पावली. तुजी खास तांचेर पडली तेन्ना तुका ती उलो मारीत रावली. जशी एक गोरबेज बायल आपलो वेळ पावतोच बाळंतरेच्या दुखींनी वळवळता आनी बोबो मारता, तशींच सर्वेस्परा जाल्या आमी तुजे मुखार.
आमी गोरबेस जाल्ल्याव बालोंतेराक पावलोले पोरी आमी वळवळताल्या, पूण जळोम दिला फकत वाऱ्याक. प्रिथ्वेक आनी सोडवण दिवंक ना जगांत, वस्ती करूंक ना कोणाकूच आमी जल्मा हाडूंक ना. तुजी मेल्लीं नव्यान जिवंत जातली, तांची मोडी नव्यान उठटली, आनी तुमी दुल्लींत पडलोलीं आसात, उठात, मुरगोटून उलासात, कित्याक तुमचो देव प्रकाश बरी दोव आनी प्रितूम सावळ्यांक नव्यान जल्मा हाडटा. दोनयाची मुणसुबी. चलात पोरजे म्हजे तुमच्या आपापल्या कुडांनी वचात, तुमची फाटल्यान तुमची दारां धांपात. क्रोधाचो झोपाटो वचोपुर्यान इल्लो वगत लिपून रावात. कारण पळयात सर्वेस्पोर रोखडोच आपल्या स्थाना वेलो भायर सरतलो आनी पृथ्वीर पावतल्या सोमेस्तांक तांच्या खोटेपणा पासत खास लायतलो. पृथ्वी आपणाचेर विखरायल्लें रोगोत दाखयतलें आनी जिवेशी मारलोल्या आपल्याक आनीक लिपोवन दवरची ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांक जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.